नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक मना काळजांतल्यान येवकार. प्रोड्युसर डायरेक्टर जयविन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक येवखाताना म्हाका चडांत चड खोस जाता. म्हाकाच्यान म्हजो एक इश्ट आसलो, लुईस ताचें नांव. ताची भयण लुईजा एका महाराष्ट्राच्या चेड्याच्या मोगान पडली. चेडो हिंदू, काजत जाली आनी लुईजा महाराष्ट्राक पावली. आनी हिंदू परंपरे प्रमाणे ताका तांच्या घरा पावल्या उपरांत घोवाचें नांव घे म्हणून सांगलें. मग ताणें सांगलें घोवाचें नांव घेतलें विश्वेश. ती म्हणून ना उमाण्यान घेवंक जाय. तेन्ना आमच्या लुईजाक म्हणजे गोंयकारांक नुस्त्याचो चड मोग. लुईजान बरें नांव घेतलें बांगड्यान बांगडो. बांगड्यान बांगडो साश्टीचो बांगडो. बांगड्यान बांगडो साश्टीचो बांगडो आनी आमचो विश्वेश जाता आमोरेचेरूच तांबडो. मोगाच्यान अशेंच आमकां जायते जोक जायती कॉमेडी तियात्रांनी पळोवंक मेळटा. आनी आयज आमच्या सांगाताक 2 मालगोडे, 2 यंग, 2 बडींग कॉमेडियन आसात. आनी तेनूय दुसरे कोण कॉमेडियन जॉयल एंड कॉमेडियन रिस्टन. Ami teatris, zaites kottão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kottão radis. Ami teatris, mola de gam che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. बाबा रिस्टन आनी जॉयल तुमकां दोगांयकूय चॅनल 8चे डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन मनाक काळजांतल्यान येवकार. तुकाय येवकार. जॉयल बाबा तूं माचयेर केन्ना आनी कसो पावलो? हांव माचयेर पावलो म्हळ्यार म्हाका ल्हानपणीचो पयलो सारको फर्स्ट इस्कुलां हांवें केन्ना कॉमेडी मुटी करूंक ना. ओके. हांव पयलो कॉमेडियन न्हू. म्हाका पॉलिटिकल कांतराचो चड घोस्त आहलो. रोखडे पब्लिसिटी मेवता म्हणून पब्लिसिटी लागून न्हू. बट म्हगे फॅमिली आमी केन्ना ओल्ड गोवा गेलोले पाटी आमी फ्रांसीस दे तुयें सिडी घेता आनी पॉलिटिकल चड फ्रांसीस दे तुयें जावं हय ती सामकी आयकप गाडयेन देखून बाव ती घातालो खंय वयता तेन्ना डॅडीकूय तें शॉक पयलींसान आनी आमी तें आयकप येयलें न्हू. गोंयच्या पॉलिटिकल लेवलाचेर कितें चल्लां तें म्हायती मेळटा. आनी तेगे कांतरां पॉलिटिक्स इन कॉमेडी आसताली सो तितूंतल्यान हांव म्हणटालो आनी हांवें इस्कुलां पासून पयलीं तेजेर कॉमेंट्स केल्लें एक कांतार म्हणून पॉलिटिकल. मागीर तेजेर हांव गेलो मागीर आमी कपला हेसताले. कपला हेसता मागीर वचो हो कॉमेडी करतालोच. एणें मागीर म्हाका सांगिल्लें जॉयल हे पाट आमी कॉमेडी करुया म्हणून. म्हण हांवें केन्ना एका इस्कॉलान शिकताले? हय हांव बार्बो शिकताले. गूड गूड गूड. क्लासमेट्स आमी. सो तेणें मागीर सांगिल्लें म्हाका करुया. मागीर बरें करुया ट्राय करुया म्हणून ट्राय केली आनी बरो रिस्पॉन्सूय मेळ्ळो. थिंगसर मागीर म्हाका दादा दे मायणा स्थानी दे मायणा आमी हेड बरयताले. तेंगे हेडा ती मागीर म्हाका संदी दिली आनी थिंग पासून हांव सिरियस रोल करतालो. सो 1-2 वर्स सिरियस केलें. मागीर स्लो कॉमेडीकूय स्टेप मारलो. थिंगसर मागीर हांवें चिल्ड्रन्स तियात्र फेस्टिवल हय सावाजो राखोन्स चिल्ड्रन्स तियात्र फेस्टिवलाक तितू पार्ट घेयलो एज अ कॉमेडियन. आनी मागीर थिंगसर कंटिन्यू जालो. मागीर ते पास्पाल दे चिकालीन कॉम्पिटिशन ए ग्रूप कॉम्पिटिशन आहा तें रॉनी सुकुराय तियात्रां हांव आनी हो दोगूय आसले. सो थिंग तेणें म्हाका चयलो आनी तेणें आपल्यागे तियात्र एज अ सबस्टिट्यूट मोयलोलो. तेगे एक कोण कॉमेडियन बंद ना जालो आनी एज अ सबस्टिट्यूट तेणें म्हाका आपयलोलो. मागीर हांव सगळे सिजन तेका हांव लीड कॉमेडियन एस तें उरलो. थिंगसर म्हगे सुरवात. रिस्टन जॉयलान तुजी मातशी वाट लायली. तुज्या जिविताचेर तुका विचारपाचो आसलो. त्या पयलीं तेणें सांगलें तूं आपले बरोबर आसलो म्हणून. तूं कॉमेडियन कसो जालो? हांव कॉमेडियन म्हळ्यार पयलो हांव दादा दे मायणा आनी सानी दे मायणा ते हेड काडटाले. सो ते दोन हांव धाकलो 7-8 वर्सांचो आसलो आसतना. ते दोन ते म्हगे मामी सांगपा येयल्या तो रिस्टन कॉमेडी कोतलो आनी कॉमेडी म्हळ्यार धाकलो एक रोल आहलो. एक कॉमेडी 3 पार्ट्यो आसताय त्यो हेडाक. तो 2 पार्ट्यां एक कॉमेडी कोता हांव धाकली आनी एक पार्ट्यां म्हाका
उलोवप कांय ना म्हाका ते सिरियस ते म्हाका हांव मोतां आनी माय घेवन अशें करून म्हाका रोटा तेश कोन्न ती सो ते एक पार्ट मागीर ते वर्सा हांवें हेडा केलें 7 वा 8 वर्सां कितें आहलो ते दोणो मागीर मोकोडे जायना जालें तें लेट नायट आनी कितें हांवें म्हणलें मामी हांव वचना दीसभर जातालें हांवें म्हणलें मामी म्हाका वचपा नाका आनी आनी नाका पुरो पूण मागीर म्हाका पोतून उमेद अशी येयली अरे कितें ना मागीर कंटिन्यू केलें हेडा मागीर हांवें म्हणलें नाका आतां आनी हेड नाका आनी मामी म्हणपाक लागली हांव 10th बी आहा नाका हेड नाका सो मागीर हेड जायन 11th 12th कॉलेजी 10th जायन सॉरी 10th जायन 11th 12th कॉलेजी वयता ते दोणो मुगे एकलो फ्रेंड आहलो आनी तेगे माम हेड बरयतालो आनी तो म्हणपाक लागलो इपाट तूं हेडा कोणाना हांवें म्हणलें हेडा आनी आनी आतां कोण ना रे कोण आनी आपयतलो मुगे माम काटा तूं नाचोता म्हणपाक लागलो हांवें म्हणलें नाचोता आनी तेगे माम झेवियर दे मायणा सो झेवियर दे मायणा तेणें म्हाका वयलो झेवियर दे मायणा म्हणपाक लागलो तूं मेळो येयलो म्हाका झेवियर दे मायणा म्हणपाक लागलो तूं नाचोता हांवें म्हणलें वय आनी हांवें कॉमेडी केली आनी तेंक म्हणजे बरी जाली कॉमेडी सो तेका हांवें मागीर कंटिन्युअस 4 वर्सां हेडा तेका 4-5 वर्सां कितें हांव तेका हेडा नाचलो मागीर थिंगा पास्कोवाल ते चिकाली येयलो मागीर तेण तो तियात काडटालो बरयतालो सो तेणें म्हाका गायलो सो थिंगान मागीर म्हाका एल्वीस कार्मिनाचोन रोज फनचोन मागीर उल्हासतारीचोन फ्रांसीस देते मागीर सगले कॉमेडियन आंबे मागीर पिटर ओशन सगळे मागीर नाचलो एक म्हाका खबर मातशी एक म्हायती मेळ्ळी भायर सावन काडलेली तूं खेळाक गेल्या उपरांत सांजच्या खेळांक खंय लेट खेळांक तूं बसीन न्हिदतालो म्हणून ते न्हिदतालो म्हळ्यार कितें जाता हांव धाकलो न्हू सो मॉर्निंगचोन सांजचे हेड बरो कोता हांव सारको राती 7-8 जातरी म्हाका न्हीद येताली मागीर हांव न्हिदतालो बसीन मागीर ते म्हाका उठावपा येताले तूं गेले हांव ना रडों लागतालो मागीर हांव आनी कोण आहलो लास्ट इतलेंच ओके ओके ताणें आपली सगळी जिविताची म्हणजे तियात्री जिविताची वाट सांगली कोणा कोणाक नाचलो ते तुजी खबर कितें मुगली बी तेंच पयलो पास्कोवाल ते चिकाली तेजे उपरांत हांवूय बी एल्वीस कार्मिना पावला तेज उपरांत कालात ते वेर्ना ते कॉलेजना तेगे तियात केले मागीर आतां सद्या रसोना आहा सद्या रसोनाक आहा तेज मध्ये जायत केले म्हणजे तुमी क्लासीन सावन बाराबर आसले ते लोकांच्या तियात्रांनी बराबरच आहे गुड तीच लायन ये दोस्ती हमने शोले पिक्चरांची भाशेन सारकें तुका तुज्या एक कॉमेडी कांतार वर्स करूस याद जाता कॉमेडी कांतार म्हळ्यार हांवें सांगपा म्हळ्यार आजून आज पासून तियात्र हांवें सोलो म्हणलो ना हय पूण त्रियो चौके म्हळ्यार जायते हय युट्यूबाचे जाल्यार म्हळ्यार ओके सो युट्यूबाचे एक कांतार आतां रिसंटली जालें तेजे बरें मान लायक यूज जाले आमी एक केजी डिकॉस्टान बरयलोलें तेगे कांतार जल्माने येतोच रिद्देक दिवन मायन पायन केलो व्हडलो बरें शिकप दिवन सर्वीस करूंक दुबय धाडलो ना वस्ती कंपनीन काम करून जायतो दुडू जोडलो आनी काजार जावंक चेडूं पळयात म्हूण मायक रेकाद सोडलो मायन चेडूं पयलां तें बावा आसलेलें ब्युटिफूल दोवी कात लांब केस दोडे ताचे आजूल मुरकेंसाचो पळोवंक दिसो गुलाबाचें फूल पयलेच राती काय दोगालो हांवें मुटलें हांव कबूल तूं कबूल आहा कांतार म्हणून कॉमेडी तो कबूल हय कांतार म्हणलें हें कांतार बरयलोलें एल्विसान बरयलें तेंगे तियात्रां म्हणटा एल्वीस कार्मिन हें तियात्रां म्हणटालो एल्विसान बरयलो हें कांतार आनी ते कांतारा म्हाका पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवला बेस्ट सोलो म्हूण म्हाका अवॉर्ड मेळ्ळो परबी आनीक एक पावट हय सो तें कांतार म्हणटा हांव एक वर्स एक कोरस काय बोरी आदली चेडवां आमची मोगरेचे कोडे रेस्पेदान रावतालीं घारा कोडे आतां दिशी आसतना चेडयांक मोडटाय 3 दोडे टेरस लीक जाता म्हूण मागीर घालूंक भोंवताय नोडे चोयताय आतां सगले मोरे चोयताय आदी जाणटे चोई आतां भुरगे पासून चोयताय स्कीन टायट पेंटां घालून तीं चेडवां चलोन वयताय पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर चेडयांक फुकट दाखयताय गुड आमी जायते फावटी पालकार वावर करतात जायते फावटी बरें आनी वायट आमकां आयकुचें पडटा तुज्या जिवितान अशें कितें घडलां वायट म्हळ्यार आयज पासून म्हाका कांय वायट जालें ना लोकांक म्हळ्यार सगळें बरें येयलो आहा ते बरो वावर करता न्हू तूं बरे भाशेन जियेल जाल्यार ऑब्वियसली बरें जातलेंच तुजी कितें खबर
अनुभव म्हळ्यार प्रदीप बाब आतां आमी बिस्ते आलो म्हणटू हय. आमी तियात्रां कॉमेडी ना तियात्रां आसूं नाय कित्यांकू आसूं नाय म्हणटू आमी एक सिंपल अशें तूं गेलो बाजारांत गेलो जाल्यार हें केलो येयलो पूण एक तियात्रीस म्हणून न्हू म्हणजे एक तियात्र कोता आसूं देखून तियात्र कोण कॉमेडी देखून बरी जाली जाल्यार जायत जाण मेळो येता कॉमेडी बरी जाल्या सांगता न्हू तो एक बरो अनुभव आसा म्हणजे आमी बिस्ते आलो जाल्यार आमकां कोण चोयता आसलो एक्टर म्हणून एक मान आसा मान आहा म्हणजे समाजान एक भोवमान आसा भोवमान आसा म्हणजे तूं कोण बाजारांत देखून एक पाट गेलो जाल्यार कोण बरें बारीक तूं ते हय तूं कॉमेडी तियात्रांत तियात्रां आसलेलो रिश्ट्यान न्हू हय सो एक तो बरो अनुभव असो आनी वायट म्हळ्यार वायट अनुभव तितू कांय ना पूण आनी एक वेगळो अनुभव म्हळ्यार आनी एक पाटी आमी तेन्ना धाकलो म्हळ्यार न्यू तियात्रां न्यू सारको आनी त्या दोन आमकां बरो पयस शो आहलो आनी शो म्हळ्यार पयस शो म्हणून आमी हिंगाच्यान 4 भायर सरले मारगांवच्यान बसीन बसोन वचप न्हू तें बसीन बसोन वयताय कितें तरी आटेर कितें जालें आनी ट्रॅफीक मेळ्ळी आनी ट्रॅफीक म्हळ्यार आमी थिंगा शोआ लेट पावले आनी लेट पावतना थिंगाचे तीग जाण कोण येयले आनी म्हणपाक लागले तुमी कितें रे जैन येयले म्हणपाक लागले हय जैन येयले ही खंय आसले इतलो येतो गो थंय आहले जैन येयले आनी गाडी मारपाक लागले सो मुगे कितें तेजे वोदा ते सारके हय तांकां तुमी टायमींग दिलो आमी टायमींग दिलो ते आमी फेल जाले पूण आमचे वोदा तुमचें दूख कितें तें तांकां हय खबर ना आमी कित्याक लेट पावले ते कळ्ळें तुका न्हू आमी ट्रॅफिकां उरलो न्हू सो एसो अनुभव पूण तेंचे वोदा ते सारके कित्याक आमी लेट पावले थिंगा हय. तेंगे टायमींग आहलोलो तो आमी मिस केलो हय. सो तेश कोन्न बरो वायट अनुभव आनी आतां हांव म्हणटा एक हांवें जेला आमकां एक भाग तियात्र दिसता बोले म्हणजे सिनियर आनी बरे एक्टरां बोली आमकां नांवाजते कलाकारां बारबर आमकां वावर करूं मेळ म्हूण तशें बरें CD सिल्वा रोज फन्स आमगेलो स्वर्गेस्त मारियो मिनेझीस सो ते एक लेजंड कशें म्हणजे तेंचे बारबर एक एक्टींग करपाक आमकां एक भाग हे पिरायेचे तुमी तांचे तांचे बरोबर बारबर सिनियर तियात्र तुमी दोगूय इस्कॉलांसान बरोबर आहा इस्कॉलान तुमी कॉमेडी केली मागीर तियात्रांनी कॉमेडी करता हय आतां आमकां एक ल्हानशी कॉमेडी पळोवंक मेळत तुमी दोगांनी केलेली अरे जुएल ए ए कितें जालें रे टेंशन आयस मरे सारको अगो हाय असो कवडो येस जायना कितें जालें रे कितें सांगचे कितें जालें बायल येन मरे म्हाका हाड गायन अशें घरान तूं भायर गायल मरे कितें रे बायल येन हाड गायन मान अशें घरान तूं भायर गायला ए बायलां मरे आतां बायलां मोद माला एश कोन गोवा घरां तूं मान भायर घाताय रे आं कितें जालें कित्या म्हणून कित्या म्हणून मुगे केसो चुका म्हणून केसो चुक अरे सारको आयकाम आयज मरे आमगे वेडिंग एनिवर्सरी हां अरे वेडिंग एनिवर्सरी म्हूण हांवें मुगे बायले हय 1 रुपया एकठांय कोन हय चेन घेवन दिलो मरे हां वेडिंग एनिवर्सरी गिफ्ट चेन दिलोली चेन 1 रुपया एकठांय 1 रुपया एकठांय कोन रस्ताद मरे बायलू इतल्या काम अशको मान सुण्या कास्ताची एश कोन माताय रे हां एश कोन पासून दिलो ना मरे सकाळी हां एश कोन गोवा मान घरां तूं भायर घाताय हां तुवें भाड्यान 1 रुपया एकठांय कोन ते चेन दिल्ली हां एश कोन मान धाडायताय फायदो बायले तूं 1 रुपया हुंच्या कुमार केलो जाती पोस्टा आसलेली ती ना म्हाका एक सांगू चेन केसो दिलो तुवें भांगराची मागीर सिल्वराची ना रे मागीर केसो रे सुण्याची मुनशा सुण्या बांदताय ती चेन बायले दिल्ली 1 रुपया एकठांय कोन केलो तुजी मरे मरी तेंची दाड होळ्या कोण नाक मुडपाना दाड होळ्या कोण नाक मुडपाना तुका मान दांडाप आणू घरां तूं मान घरां तूं भायर घालपा न्हू तुका मरी वळ चीर आनी तुजी तकलेची मान तुका थिंगा मान उडोवपाचो एश कोन बायले सुण्या बांदताय ती चेन दिताय हांवें पण चेन दिला तुवें केन्ना कितें दिला कोणाकू बायले कितें दिवपा हांव काजा जाला आज जुनाक पारा हां जुनाक पारा मागीर बेस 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 आतां जे भशेन तुमी ल्हान आसतना माचयेर पावले आनी मागीर तुमकां कोणें तरी इंट्रोड्यूस केलें माचयेर पालकार तियात्रांत आयज तुमी बरे कॉमेडियन म्हणून नांव जोडटा तुमचे भशेन नवे भुरगे कोण कोण येवंक सोदतात पालकार जावं ते कॉमेडियन जावं ते सिंगर जावं कॅरेक्टर एक्टर तांकां तुमचो संदेश कितें तियात्रां म्हळ्यार हांवें मुगे सांगता तियात्रां सदां फर्स्ट प्रायोरिटी मुगेलें तियात्र म्हळ्यार हांवें फर्स्ट दवरला केन्ना घरां तूं काम देखून सोडून हांव तियात्राक गेलो कित्याक तुका एक्टर म्हणून लोकांनी मानून मानून जो वावर आपणें घेतला तो वावर प्रायोरिटी दिवंक प्रायोरिटी दिवंक जाय न्हू म्हणजे नव्या भुरग्यांनी ते भशेन हय प्रायोरिटी तुका तो मोग आसपाचो आपूण कोतलो कितें आनी तुगेलें मोग म्हणजे कितें कॉमेडी केलो येयलो बसलो न्हू चोवपा जाय कोण कितें कोण आतां एक पाटी आमी कॉमेडी सेपरेट माताय प्ले माताय ते दोन देखून हांव वचोन थिंग बसोन चोयता तो एक्टर कितें करता एक्टींग कितें कोन करप कितें कोन चोवप मागीर हांव तें स्टेजी काम चोयता
स्टेज सेटींग आनी कितें करून म्हाका पड्ड्या मांडावळ देखून हांव पयलीं चोयता गांवां जावं हॉलां जावं अशें करून पड्ड्या सारकें मांडले त्या लायनीन आहाय जालें तशें करून अशें करून ते चोयन चोयन मागीर कॉमेडियन डायरेक्टर जाताय हय जावं न्ही म्हाका याद येवं लागली तूं कितें म्हणटा मुगे म्हळ्यार एकूच म्हणजे आतां न्यू कामारा म्हणटाय तें ये आम जाय कॉमेडियन जायते जाय उणी आहाय आतां ये तुमी येन तुमी ल्हानविकायेन वयर सराय येताय रोखडेच पयशा लागूंक नाकाय तुम एक दोन तियात्र आज काल हांवें जायत जाणां भुरग्यांक नोट केला येताय आतां हांवूय भुरगोच हय आतां हांव जगल्या पयलीं हांवें केलां सेल्वी जावं आगोस्तीन जावं हांव आजून आय एम स्टील लर्निंग हांव आजून तांकां शिकयता हांवें केन्ना मुगे पोत दाखयलो न्हय आयज काल भुरगीं कितें एक दोन तियात्र नाचिले ते सारके किंग म्हणटाय आपूण गायले कॉमेडियन किंग सो एंड सो तेश कोन जायना हांवें आयज पासून गेलो ना ते कॉमेडियन जॉयल मागीर तेंचे नेचर आनी बिहेव चेंज हय तेश कोन नाकाय तुम आतां वयर सोताय यू हॅव टू लर्न कोण कितें सांगता तें आयकपा मेन आसपा जाय तुका तो आपल्याक सांगता ना तूं कोत्तें तें सारकें न्हू सांगताय तें आयक आनी आमगे ऑडियन्स मेन तो ऑडियन्स तुमी कितें सांगता न्हू तें आयकोंक जाय आनी तुवें तेजेर सुदारप करपा जाय आनी हेच मुगेलें ल्हानविकायेन वयर सराय म्हणजे पयलीं कान उक्ते दवरात कान उक्ते तोंड मातशें बंद दवर हय कान उक्ते दवरले जाय तें आयकोंक जाय तें मेळटलें आयकोंक आनी तें आयकोन शिकोन मागीर तोंड उक्तें तोंड तें सारकें आनी मेन सोदां ऑडियन्सांगे चड आयकपाचें कितें आमची मुखार चोन चोयताय कळ्ळो काय न्हू सारकें आम मुखार चोन चोयताय न्हू तें चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुमचे असले नवे कलाकार आनी आमचे मालबडे कलाकार हांकां हाडटा हे दिल से कार्यावळीन उलोवंक आपल्या जिविता वयर दिल से हाचे वयर तुमी कितें म्हणटात दिसता हाचे वयर प्रदीप बाब जॉयवीन बाब आनी तुका प्रदीप बाब तेंचे एक हांव म्हणटा वालोर आसो कित्याक तुमी टायम काडटाय तुमगेलो तुवें कामाचो मनीस तुवें बिजी जॉयवीनूय बिजी पूण आमच्या कोंकणी पासत लोकांक एंटरटेन करपा लोकां पासत एक प्रोग्राम हाडा म्हणजे एक इंटरव्यू आनी आमगे वडोवक लोकांक दाखयताय मुखार दवरताय ताका लागून तुमकां देव बरें करूं आनी अशें करून जायते एपिसोड जावं तूं कितें म्हणटा हांव कितें सांगपा आसलो तें सगळें तेणें सांगितलां मुखार आनी उतरां न्हय कित्याक तुमी हें काम करता खरें म्हाका बसलें आनी हांव ही आमकां तुमी संदी दिली म्हूण काळजाचे खोलायतान आय थँक बोथ ऑफ यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट लिवर एंड किडनी थँक्यू आतां एक ल्हानसो प्रॉब्लेम म्हणूंक जाता आमच्यान हो प्रॉब्लेम सॉल्व करप तुमचेर आसा कित्याक आमी जायते फावटी एकल्याची सोलो इंटरव्यू घेता हय पण आयज तुमी दोगूय पालकाचे नवे बडींग आर्टिस्ट कॉमेडियन सो तुमकां दोगांयकूय बाराबर हाडल्यात आमी कित्याक दोगूय बाराबर इस्कॉलांसान बाराबर आसात तियात्रांनीय बाराबर आसात पूण आमचो प्रॉब्लेम कितें आहा आमी जो गिफ्ट दितात तो एकूच दिता तेन्ना तुमी कोणाक दिवपाचो तुका ताका ओद करया न्हू अर्द करूंक मेळना तो हां एकूच आहा तो तुका जाय रे तुका आनी जाय आतां रयत आसता हाटून हाता बार बयले न्हू वता आसता बारमो वतायचो ओके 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 दॅट्स गुड स्पिरीट रिशन बाब आनी जयल बाब आमी तुमकां म्हणलें एकूच गिफ्ट आहा म्हणून पळोवंक तुमचो मोग आजुनी सारको आसा काय ना ते इस्कॉलांसान ल्हान आसतना मोग चड आसता मागीर वस्तू आयल्यो दुडू आयल्यो म्हणटच मनीस मातसो मातसो पयस जाता पूण तुमचे मोग आजुनी आसा कित्याक तुमी सांगले दोगूय आमी वांटून खातेले म्हणून पूण आमी एक गिफ्ट हाडूंक ना आमी तुमकां दोगांयकूय 2 गिफ्ट इलांचीच बेट तुमकां चॅनल 8चे डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुमी आयले आनी तुमचे विचार तुमी दिल से मांडले तुमचे लायफ तुमी सांगले आनी घे देव बरें करूं प्रदीप बाब हय आनी हांव कॉमेडियन रिश्टन मुगेले गांवच्या नावेली गांवच्या लोकांच्या आनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांच्या नांवान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी म्हाका भोवमान केलो हांव जयल मुगे मायना कुर्तोरी गांव भावच्या नांवान चॅनल 8 सगळ्याक काळजाचे खोलायतान देव बरें करूं म्हणटा तो मुगो जानो वाचलो कॉमेडियन जॉयल आनी कॉमेडियन रिस्टन उलोवंक आयले आमचे लागीं चॅनल 8च्या हे कार्यावळीन डायरेक्ट दिल से तेन्ना चुकयनाकात पळयत रावात आनी तुमच्या इश्टा मित्रांक सांगात पळोवंक चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से
आनी लोकां म्हणजे लोकां आमची म्हणटा रे ताका जयबीन आम म्हणटाय ते Viva Goa, viva Teatris,